सतरकराच्या आत्महत्ये खातीर पुजा आड म्हाड्डोळा एफआयआर. आप म्हणटा स्कॅमाक जॉब विकपी सरकार जबाबदार. गोविंद म्हणटा घेतले आनी दितल्यांचेरूय एक्शन जाय. बेकायदेशीर घरांक आतां लायट उदकाचें कनेक्शन ना. उक्त्यार कोयर उडोवपी लोकांक फायन वाडटा. दुर्लक्ष करपी पंचायत पालिकांकूय धरतले जबाबदार. म्हापशा कुचिले सरकारी जमनीर आशिल्ल्या 140 मायज फामिलींक घरां बेगोबेग खाली करूंक नोटीस. घरां बेकायदेशीर बुलडोजर एक्शन आदी मोडली 4. बिरसा मुंडाच्या जयंतीक 15 नोव्हेंबराक उटा मागता भौशीक सुटी. संघटनेक 20 वर्सां. 10 नोव्हेंबराक फार्मागुडयेर मेळावो. मंत्री म्हणटा अनुसान आदिवासी भोवमान पुरस्कार. रेल्वे ट्रॅका कुशीकच्या घरांक नोटीस दिवच्या आदींच वेळसांव डबल ट्रॅकिंगाचें काम सुरू म्हूण बोवाळ. थळावे म्हणटा आदी डिमार्केशन करात. एक्टिविस्टांचोय तेंको. भौशीक हिताच्या नांवान सरकार आपल्याक जाय ती खाजगी जमीन पुराय ताब्यात घेवंक शकना. संविधानाचे कलम 39 बीत अनिर्बंध अधिकार ना. सुप्रीम कोर्टाचो निवाडो. पणजे स्मार्ट सिटीक फुटलो सरकारी झरो. अधिकारी सुसेगाद. सांतिने 6 म्हयने जाले लायन फुटून व्हांवता. कागाळ करूनय पायपलायन तश्शी. फोंड्या जेएमएफसी कोर्टान दीपश्री सावंत गांवसाक दिली 2 दिसांची पुलीस कस्टडी. माशेलांतल्या एकल्या कडच्यान सरकारी जॉबा खातीर पयशे उखल्ले म्हूण आरोप. मेणकुऱ्या दिवचलच्या पंचायत तलाठ्या कार्यालयात घुसून मारबडय. दुबावीत संजय नायक आनी अशोक नायका आड दिवचल पुलिशेंत कागाळ. सरकारी जॉब दिता म्हूण पयशे उखलपाचें आनीक एक प्रकरण. शिवा मोरे आनी सरिता केरकरा आड ओल्ड गोवा पुलिशेंत कागाळ. दोगांचोय अटकपूर्व जामीन अर्ज. गोंयचे हद्दीत बेकायदेशीर नुस्तें मारपी मालपेच्या बोटींचेर कारवाय जाता. नुस्तेमारी मंत्री उलयलो. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षान उक्तायल्लो फिक्सिंगेचो दुबाव. गोमंतक भंडारी समाज समिती स्थापन समितीची नेमणूक कायद्या प्रमाणूच. अध्यक्ष देवानंद नायक मिडिया मुखार. अध्यक्षाचो सोयरो रिटर्निंग ऑफिसर. विधी गटाचो दावो. संसदेचे शियाळी अधिवेशन 25 नोव्हेंबरा सावन सुरू. 20 डिसेंबर मेरेन चलतले सत्र. संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजूची माहिती. आयकर कायद्याची फेररचणूक. 6,500 जाळवणदारांच्यो आयकर खात्याक सुचोवण्यो. खलिस्तानी आतंकवाद्यांनी हिंदू मंदिराचेर केल्ल्या हल्ल्या उपरांत हिंदू आक्रमक कॅनडात मोठ्या संख्येन भायर सरून निदर्शनां. प्रधानमंत्री मोदीनूय केलो हल्ल्याचो निशेध. जम्मू काश्मीरात बांदीपूर वाठारात एन्काउंटर. सुरक्षा दळांनी एका आतंकवाद्याक मारलो. दुसऱ्या खातीर सर्च ऑपरेशन चल्लां. महाराष्ट्राच्या पुलीस दळाचो मुखेली म्हूण संजय वर्माची नेमणूक. वेंचणूक आयोगाच्या आदेशा उपरांत डीजीपी रश्मी शुक्लाचे सुवातेर बदली. वेंचणुकेचे फाटभुंयेर बदली. इस्रायलान दमास्कस शाराचेर केल्ल्या हवाई हल्ल्याचो सिरियान केलो निशेध. हल्ल्यात सुमार 30 नागरिकांक मरण. भारतीयांक थायलंडात व्हिसा फ्री एंट्री. 60 दिसां मेरेन व्हिसा नासतना थायलंडात भोंवंक मेकळीक. बिश्नोय समाजाच्या गुरूच्या देवळात येवन माफी मागची वा 5 कोटी दिवचे. लॉरेन्स बिश्नोईच्या भावाकडच्यान सलमान खानाक नवी धमकी.